नगरपालिकेन वास्को नुस्तेकारांक तांच्या टेम्पररी शेडांतल्यान भायर सरपाची नोटीस धाडल्या। थंयच्यान सगळ्या नुस्तेकारांक नवे नुस्तें बाजारात शिफ्ट करपाचें काम चालू आसा। हे निमतान नवे नुस्तें बाजारात शिफ्टिंगेचो बोवाळ चल्ला। पळयात। ऑलमोस्ट रेडी जाल्लेले आसा, खाली शिफ्टिंगेचे उरलेले आहा। आमी आमच्या फिशर फोक्स जे आमचे नुस्तें विकता भयणी तांकां आमी 29 डेट दिलेली आसा, नोटीस धाडलेली आसा। कित्याक ते आमकां रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाक ती जागा आमकां परत दिवपाक जाय। कित्याक आमी ताका वर्साक 5 लाख भरता आणि प्लस आमचे लायटीचे बिलां आसता 60-70 हजार। म्हण त्या खातीर आमी तांकां ऑलरेडी नोटीस धाडला। तेंच्यांनी 29 भितर तेंच्यांनी खंय तरी ते शिफ्टिंगेचो प्रोसेस सुरू करपाचो म्हणून। फिशर वुमन आयिल्ली म्हणजे आमचो मार्केट रेडी आसा, पूण तांचे थोडे डिमांड्स आशिल्ले आनी एडिशनली म्हणजे सारकें आशिल्लें तांकां एक ऑफिस पयलींच्या कॉन्सिलान एक ऑफिस दिता म्हणून सांगिल्लें, सकयल तांकां स्टोरेज दिता म्हणून सांगिल्लें। त्यो सगळ्यो रेडी आमी परत केल्यो। बाकीचे थोडे कितें प्रॉब्लेम जाल्ले तेय सॉर्ट आउट केले। आतां म्हाका दिसता 29 म्युन्सिपालिटीन तांकां डेट दिल्या आनी हांवूय मागता की बेगींतल्या बेगीन तांणी शिफ्ट जावची म्हणून। आनी तो व्हायट एलिफंट जावपाक दिवपाक आमकां सगळे लोक विचारपाक लागले आतां की तुमी मार्केट केन्ना ओपन म्हणजे सरकाराचे कोट्यांनी पयशे थंय घाल्ले आसात आनी जे अजून पर्यंत आज थंय केल्ले आसा ते जे डिमांड्स नुस्तेकारांनी दवरिल्ले तांचे हाजे प्रमाणे केल्ले आसा। सो म्हाका दिसता आनी कंप्लेन करपाक कांय चान्स ना। आनी म्हाका दिसता म्युन्सिपालिटी काल चेअरपर्सन आनी CEO सांगतालो की स्ट्रिक्टली बाय 29 दे आर गोइंग टू वेकेट द दिस थिंग, म्हणजे तांचे प्रोसेस स्टार्ट करतले आनी 1-2 दिसां भितर ते इनॉग्रेट जातले। सो ताजे प्रमाणे हांवें तांकां सांगलां म्हाका तुमी डेट सांगा, म्हणजे 1 तारखेक 2 तारखेर कितें तें म्हाका मिनिस्टराची तशी अपॉयंटमेंट घेवन मिनिस्टराकूय हें घेवपाक जाय। आनी मेजर कितें आसा आमी मिनिस्टराक आपोवपाक कित्याक सोदता हांगा की आमची आनी कामां आसा। आतां हे टायम तो मिनिस्टर येतलो तेन्ना फीश मार्केट आनी स्वतंत्र पाथ आनी FL बोक्स रोड ब्युटिफिकेशन हे ताजे इनॉग्रेट करतलो। म्हणजे टोटल वास्को सिटी एक ब्युटिफाय करपाचो आमचो प्रयत्न आसा आनी त्या खातीर ते 2 आसा। बाकीचे आमी ऑनरेबल मिनिस्टराक गार्डनूय सांगिल्लें आसा, आमचे चिकन मार्केट ताजें रिनोवेशन करपाक सांगिल्लें आसा। त्या खातीर स्पेशली ताणें येवन एकदां पळोवचें अशी आमची सगळ्यांची इच्छा आशिल्ली आनी त्या खातीर हांव सगळ्या नुस्तेकारांकूय रिक्वेस्ट करता 29 तुमी बेगींतल्या बेगीन शिफ्ट जावची आनी तो जागो म्हाका दिसता म्युन्सिपालिटीन रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाक परतो दिवपाक जाय आनी न डिले करता। सो नवे वर्सान वास्कोकारांक हे 100% फीश मार्केट इनॉग्रेट जातलेच फर्स्ट विका भितर अशें म्हाका सांगून दिसता। गोवा 365 खातीर हिरू महाले आनी सानिका नागवेकर।